पास्काच्या त्रिदोमाचो आज दुसरो दीस, जेजूच्या कश्टा मरणाचो दीस. हो दीस लिटुर्जीक वर्सांतच विशेष म्हत्व आसो. आज सगळी क्रिस्ती परजा आपल्या सोडवंदरा जेजूच्या पाशावांचो नियाळ करता. आमच्या पथकां पासून आनी आमचे सोडवणे पासून जेजून सुसल्ले कश्ट मरण उपकारी मनान उगडास काडून ताका आमी अर्घ दिवंक फावो. आज मिसाचें बलिदान ना, तरी आयची अर्थभरीत देवस्तुती 4 भाग आटापता. पयलो देवाच्या शब्दाचो सेवाधर्म, दुसरो संभ्रामीक प्रार्थना, तिसरो कुर्साचो नमस्कार आनी नियाळ, चवथो क्रिस्त प्रसाद वांटप. आतां सुरवेर मणियार याजाक मडतीरपणाचो आनी जैताचो संकेत जावन आसच्या तांबड्या न्हेसण्यार वेदिशी येतात आनी धरणीर सरपडतात. आमीर दिंबेर आसून तांचे सवे आमचे सोडवणे सोमेस्तेर मौनपणी नियाळुया. उपरांत याजकान म्हणच्या सुरविल्ल्या प्रार्थनाक मेळुया. सर्वेस्परा आदांच्या पातकाची केस्त आम्हा सगळ्यांक ताच्या भुरग्यांक लागून आयली आनी समेस आमी मरणां सांपडल्या. आमच्या सुमया तुज्या पुता क्रिस्तान आपल्या कश्टा मरणावरी त्या केस्तेचें फारीकपण दिलें. तर जशें आमी सैमावरी आदांचें रुपणें घेतलां, तशेंच कुरपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकी पवित्र जावंक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी आयच्या देवस्तुतीचो पयलो भाग देवाच्या शब्दाचो सेवाधर्म चलयता. सोम्याचें कश्ट मरण अर्थ उद्देश नातल्लें घडीत न्हय, बगर दैवीक योजनाचो अवश्य भाग. आयची 3 वचपां जेजूच्या कश्टा मरणाचो दैवीक अर्थ उसारतात. पयल्या वचपान इजाया प्रवादी सोम्याच्या सेवकान भोगचे कश्ट जेजूच्या कश्टांची एक सावळी तशें पिंत्रयता. नितीवन मनशान हेरांच्या पथकां पासून सोंसचे कश्ट देव मानता आनी तसल्यांक भोवमान दिता म्हूण पसारता. दुसऱ्या वचपान हेब्रावांक बरयल्लें पत्र जेजूचें कश्ट मरण एक याजाकी बलिदान तशें वाखाणता. आपल्या माणकुल्या विधेयपणा वरवीं तो मनशा कुळाक तारण दिवंक पावलो म्हूण शिकयता. तिसऱ्या वचपान जुवांव
जेजूचो पाशांव आमच्या दोळ्या समोर दवरता. जेजू आपल्या बापाच्या कुशेक काल्तिमान घालून धैर्यान आपल्या दुस्मानाक फोड करता आनी स्वाकुशेन आपल्या जिवाचें बलिदान पेटयता. आतां तर देवाच्या उतराक आमची काळजां मनां उक्ती करुया आनी भक्तीपणी आयकुया. इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया, म्हजो सेवक सुपळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतीक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नासलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले, कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सतमांदीत? सरेस्परसो बावळो कोणाक उगडापो जाला? ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भाशेन वाडलो, सुके करडे बुंयतेल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर गलिशें करूंक ताका सुरपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो कस असून अनुभव आसलेलो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपरां केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचें कश्ट ताणें भोगलें, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातकां लागून तो चिड्डलो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिमटोवन गेल्या, हरेकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमा सोमेस्तांचो अपराधाचो भार सरेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो, तरी तो कालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसल्या शेळयां परी, लोंव आसतेल्या मुखार ओगोस रावतेल्या बोकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, परमाण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडोवन गेली? जियेतेल्याच्या देशांत तो ताका उमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले पोडकिरे उतार केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सवें ताका एक पोंड दिलो, ग्रेस्त सवें ताका एक समाधी दिली. कश्टा दगदांनी ताका चिड्डूंक सरेस्परा बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें परिपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या संततीक पळोवन ताका फोव जातलें आनी लांब हांव ताका मेळटलें. ताचे उद्देशी सरेस्पराची खुशी सुपळ जातली. हे व्हडले सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपल्या जन्माय वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्सां मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो.
आनी पोद्योदारा मदें तो लूट वांटतलो, कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचें आधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासो ताणें विनंती केली. देवाचें उतर हें. बापा तुझ्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. बापा तुझ्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. सर्वेस्परा हांव तुजो आसरो घेता. म्हाका केदींच लजेक घाली नाका. तूं नितीवन देखून म्हाका सांबाळद. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा म्हज्या विश्वासी देवा. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हज्या दुस्मानांच्या इजा उपद्रांक लागून मुझे शेजारी म्हाका खेळटात. म्हज्या वळखीच्यांक म्हजी भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी देखलेली पोरयां कूस मारून चलतात. मेल्ल्यान दाखल जाल्ले बरी म्हजो उगडास कोण काडिनात. फुडकोर मोडके परी म्हाका कोनशाक उडयला. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयें आसा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा मुझे जिवीत. म्हजी पाठदन येतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या सेवकाचेर पडून दी. तुज्या कळनातलेल्या मोगा पासोन म्हाका बचाव कर. सर्वेस्पराचे भरवसतेल्यानो धैर्य घेया आनी दृढ रावा. बापा तुज्या हातांत म्हजो
हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भवा भयणीनो, तर आमी उसरतावन तो भवा तीर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कनवळायना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबतच ताचें उतार पाळटल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतार हें. सांजुवां परमाने आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांची कथा. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसासवे बायसन गेलो केद्रोन वाळा पलतडी. थंयसर आसलो एक मळो आनी तो आनी ताचे शीस त्या मळ्यांत रिगले. ताका परदेन कसो जुदासी ती सुवात जाना आसलो, कित्याक जेजू आनी ताचे शीस साबार पावटी थंयसर मेळटाले. देखून जुदास एक सिपायांचो सैन आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या नौकरांक घेवन आनी दिवे सुडी आनी हत्यारांक घेवन थंयसर आयलो. तवळ जेजू आपणाचेर येवंक आसचे सर जाना आसून मुखार गेलो आनी तांचे लागीं वेसारी लागलो. कोणाक सोदता तुमी? तांणी जबाब दिली, जेजून ताका सांगले, वस्तो. ताका परदेन करसो जुदासी तांच्या सांगाता आसलो. आवस्तो म्हूण ताणें तांकां सांगलेंच. ते पाटी सरले आनी धरणेक आपटले. परतून ताणें तांकां सवाल केले, कोणाक सोदता तुमी? ते सांगा लागले, जेजून तांकां जबाब दिली,
हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हाका जर तर तुमी सोदतात हांकां वसूंक सोडा. अशें पूण जावंक आसलें ताणें म्हणलेलें उतर. तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाकच हांवें वगडावंक ना. सिमोन पेद्रो लागीं तलवार आसली, ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताचो उजवो कान. त्या साकराचें नांव माल्क. पूण जेजून पेद्रूक सांगलें, तुजी तलवार पोत्यान घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पियेना येगी. तितल्यार त्या सैनान आनी सेनापतीन आनी जुदेवांच्या नौकरांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी वेलो ताका पयलो अन्नासा लागीं. अन्नास जावन आसलो मांव कैफासाचो आनी कैफास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक. कैफासान जुदेवाक ती आलोचन दिल्ली, बरें म्हूण एका मनशान मोरचे परजे पासून. सिमोन पेद्र आनी आनी एक शीस जेजू फाटल्यान वेताले. तो आनी एक शीस याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तोय श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणांत रिगलो. पूण पेद्र भायर दरवट्या लागीं उबो आसलो. श्रेश्ठ याजकाच्या वळखीचो तो दुसरो शीस भायर गेलो आनी दरवट्या गर्णी कडेन उलोवन पेद्रूक भितर हाडून आयलो. तो वळती दरवट्या गार्न पेद्रूक म्हणाली, पेद्रून जावाब दिली, हांव न्हय. हिम कताले देखून साकर आनी नौकर एका आकट्या लागीं उबे आसल्यानी धग घेताले. पेद्रूय तांच्या सांगता उबो रावन धग घेतालो. श्रेश्ठ याजकान ताच्या सिसा विशांत आनी ताचे शिकोवणे विशांत जेजू लागीं विचार केलो. जेजून ताका जावाब दिली, हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयलां. सोमेस्त देव सांगता मेळचे कडेन सिनागोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयलां. गोठान हांव कसलेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्ल्या कडेन विचार. हांवें कितें सांगलां तें जाणा. इतलें ताणें म्हणलेंच लागीं उबे आसलेल्या एका नौकरान जेजूक एक थापाट दिलें आनी म्हणलें, अशी तुवें जबाब दिवची श्रेश्ठ याजकाक. जेजून ताका जबाब दिली, हांव जर तर चुकून उलयलो म्हजी सूक रुजू करून दी. पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय? आनी अन्नासान ताका बांदून श्रेश्ठ याजक कैफासा कडेन धाडलो. अशें आसता सिमोन पेद्र उबो आसलो आनी धग घेतालो आनी ताचे लागीं म्हणा लागले, ताच्या शिसा पैकी एकलो की. ताणें नाकारून म्हणलें, हांव न्हय.
श्रेष्ठ यासकाच्या नौकारा भितरलो एकलो पेद्रोन कान कातरलेल्या सोयरो ताचे लागीं म्हणा लागलो, तुका हांवें ताच्या सांगाता मोळ्यान पळयलो न्हय गी. पेद्रोन परतून नाकारले आनी तेच घडये कोंब्यान साथ घालो. उपरांत तांणी जेजूक कायफासा तावन अधिपतीच्या रावळेराक व्हेलो. तो व्हळ साकाळ आनी तांणी पास्क कैसर बस्ट जायनये म्हणल्या खातीर रावळेरांत ते भितर रेगोंक ना. देखून पिलात तांकां मेळोंक भायर गेलो आनी विसारी लागलो, ह्या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी? तांणी ताका जबाब दिवन म्हळें, आनी पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी तुमच्या नियमशास्त्र प्रकार ताची नीत करा. तो व्हळ सुदैव ताका सांगा लागले, खंयच्या जिन्साचें मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलेले वतार ह्या परी पूर्ण जालें. उपरांत पिलात परतून रावळेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विसारी, तूं जुदेवांचो रायगी. जेजून जबाब दिली, तू जेस्तकेस हिंदू म्हणटाय गी. या हेरांनी तुका म्हजे विशान सांगलां. पिलातान जबाब दिली, हांव कितें जुदेव कुळी सोगी. तुजे प्रजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला. कितें केलाय तुवें? जबाब दिली जेजून, म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांवें पडनाशें म्हजे नौकार झुजते आसले. पूण म्हजें राज हांगातून उपजलें न्हय. आनी पिलात विसारी, तर तूं एकराय. जेजून जबाब दिली, तुवें म्हणजे बरीच हांव जावन आसाराय. ह्या पासून हांव जल्मल्लों आनी ह्या पासून हांव संवसारान आयिल्लों. सताक हांवें साक्ष दिवच्याक सतासो जावन असो प्रती एकलो म्हजो थाळो आयकता. पिलातान ताका म्हळें, सत म्हळ्यार कितें? आनी तितलें म्हणून जुदेवांक मेळोंक तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगा लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळ्ळा ना. पूण पास्कांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जय म्हूण दस्तूर आसा. तर जुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जय म्हूण तुमची खुशी गी. परतून सोमेस्तांनी बोप घाली. हो बारब्बास जावन नासलो एक सोर. उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेरबांत मारयले आनी शिपायांनी एक कांट्याचो मुकुट विणलो
आणि ताच्या मस्तकार संशिलो आणि एक रक्तांबर शेलो तांणी ताचेर घालो आणि ताचे मुखार येवन ते म्हणटाले, आणि ताका तापडा मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आणि तांकां सांगा लागलो, पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटा. ताचे थंय कसलोच अपराध म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जाय. आणि जेजू भायर आयलो आणि ताचेर आसलो तो कांट्याचो मुकुट आणि रक्तांबर शेलो. आणि पिलात तांकां सांगा लागलो, पळया ह्या मनशाक. मुख्य याजकांनी आणि नौकरांनी ताका पळयलोच तांणी बोब घाली. पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना. जुदेवानी जबाब दिली, हे ऐकून पिलात आनीक भियेलो. परतून तो रावळेरा भितर गेलो आणि जेजू कडेन विचारी लागलो, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जबाब दिली ना. देखून पिलात ताका म्हणा लागलो, म्हजे लागीं तूं उलयनायंगी. तुका खुर्सांकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडोंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेणायंगी. जेजून ताका जबाब दिवन म्हळें, वयर तावन तुका ती दिवंक नातली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसtina. ह्या खातीर म्हाका तुजे आदीन दिल्ल्याचें पातक चड व्हरतें. आनी तो वळतावन पिलात ताका सोडूंक उपाय सोदतालो. पूण जुदेव बोब घालीत आसले. ही उतरां ऐकून पिलातान जेजू भायर हाडलो आनी लितोस्त्रोतोस हेब्रे भाशेन गाब्बाता म्हणले सुवातेर नितियासनाचेर बसलो. तो जावन आसलो दीस पास्काच्या तायारायेचो आनी सुमार दनपार. आनी जुदेवांक तो सांगा लागलो, पळया तुमच्या रायाक. पूण तांणी मारली बोबाट. पिलात विसारी, तुमच्या रायाक हांवें कुर्सांवचोगी. श्रेष्ठ याजकांनी दिली जबाब, तितल्यार ताणें जेजू कुर्सार मारच्याक तांचे अधीन केलो. आनी तांणी जेजू घेतलो आनी ते ताका व्हरून गेले. आनी वावून आपलो कुरीस तो गेलो कट्टे दोंगर म्हूण अर्थ जावचे हेब्रे भाशेन गोलगोथा म्हणच्या सुवातेर. थंयसर तांणी ताका कुर्सार जोडलो आनी ताच्या सांगाता हेरा दोगांक 111 एकल्याक
जेजूक मोदेगात. आनी पिलातान एक कळोनी बरयली आनी ती कुर्साक लायली. आनी अशें बरयल्ले, जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय. जेजू कुर्सायल्ली सुवात शहराक लागीं आसली देखून ही कळोवणी जायत्या जुदेवांनी वाचली. हेब्रेव, ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली. त्या पासत जुदेवाचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले, पिलातान जबाब दिली, बरयला तें बरोवन जाला. शिपायांनी ताका कुर्सार जोडल्या उपरांत कानगेली ताची वस्त्रां आनी तासो दोगलो. वस्त्रांचे तांणी 4 वांटे केले, एकेक्या शिपायाक एक वांटो. पूण ताच्या दगल्याक शिवोन नासली. वयर तावन सकला पर्यंत एकच विणलोलो. देखून एकामेकाक ते म्हणूंक लागले, पूर्ण जावंक असले पवित्र पुस्तक सांगता ते, म्हजी वस्त्रां तांचे मदें तांणी वांटून घेतली आनी म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी निजायकी तशेंच केलें. जेजूच्या कुर्सा बागलेन उबी रावून आसली ताची माथा, ताचे माथेची बहीण क्लेओफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदलेन थंयसर उबी आसचे आपले माये आनी आपणे मोग करच्या शिसा पळोवन जेजून आपले मायेक म्हळें, स्त्रिये हो तुजो पूत. उपरांत म्हळें, ताणें शिसा ही तुजी माता. आनी ते घडयेता त्या शिसान तिका आपणा घर कान गेली. उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्या पासत घडोवंक आसचें सर घडोवन जालें म्हूण जाणा जावन म्हळें, म्हाका थान लागता. आंबट वायन भरलेलें एक आयदन थंयसर आसलें आनी ताणें एक दर्या आळमें त्या आंबट वायनांत बरें बुडोवन एक हिस्सोपाक बसून ताच्या तोंडाक धरलें. तो आंबट वायन पियेल्लोच जेजून म्हळें, सोपतलें. आनी मस्तक बागोवन ताणें प्राण केलो. तो तायराचो दीस जाल्ल्या वरवीं साबाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरणाये म्हणल्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो व्हरतो साबात
तांचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदे पिलाता लागीं रजा मागा लागले. देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगाता कुरसायल्ल्या पयल्याचे आनी दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजू सरशीन ते येताच तो पयलेच मरण पावला तो पळोवन ताचे पांय तांणी मोडले नात. बागार शिपायां पैकी एकल्यान भलयेन ताचे कडवळ उक्तें केलें आनी तक्षण भायर सरले रगत आनी उदक. आनी हें पळयल्यानच ही साक्ष दिवची ताची साक्ष करी. आनी तुमी सत मनशा पासत आपूण सत आसलेले सांगता म्हणलें निजा की तो जाना. ह्यो संगती घडोवन आयल्यो पूर्ण जावच्या पासत पवित्र पुस्तकाची सांगणी ताचे एकच एक हाड तुमी मोडचे नात. आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक तांणी तोपल्याचेर ते दिश्ट घालतले. हाचे उपरांत आरिमातेयचो जुजे जेजूचो एक शीस मात्र सुदेवाच्या बियांक गुप्तपणी जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागा लागलो. पिलातान रजा दिली. देखून तो आयलो आनी जेजूची कूड ताणें काडून व्हेली. आनी निकोदेम पयले फावटी रातीचो जेजू लागीं गेल्लो तोय आयलो हाडून सुमार 100 रातलो तुकासो सांगाता भरशिल्लो रक्ताबोळ आनी कांटे कुवार. तांणी जेजूची कूड कान गेली आनी जुदेवानी मातयेक पावचे रिती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी माकून सनी वस्त्रांनी गुटलायली. ताका कुरसायले सुवातेर आसलो एक मळो आनी तांतू येदोळ कोणाकच दवरूंक नासलेली नवीच एक समाधी. जुदेवांचो तयारेचो दीस जाल्ले निमती ती समाधी लागींच आसलेली देखून जेजूक तांणी तांतून दवरलो. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो भावांनो आनीक भयणींनो, सोम्याच्या कश्टांचो पाशांव आमी आयकलो. आज पवी सभा त्या रितीन कुरसायल्ल्या जेजूक मान करता. आयचो दीस पवी सभेंत देवस्तुतेंत दुखाचो दीस. पूण आयच्या दिसाक शुक्राराक गूड फ्रायडे म्हणटात. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त मनशा कडच्या सोडवणे खातीर कुर्सार मेल्लो दीस आयचो. भावा भयणीनो, हो नियाळ सुरू करतना आनी हो नियाळ बरोवंक सुरू करतना हो नियाळ अंस करतना म्हाका एक घडीत मेळ्ळें. तें आसा जर्मनीच्या एक आस्पतेन घडिल्लें तसलें. ती धार्मीक शिश्टांनी चलोवची आस्पत. आनी एक दीस एक माणेस्त थंयसर ताच्या गुरुवारनी पतीन कापण हाडून येता आनी म्हणटा, आळे म्हाका एडमिशन जाय, म्हज्या पत्नीक ती प्रसूत जावची आसा. खंडीत
सिस्टरांनी तिका एडमिशन केलें त्या आस्पत्रेंत. आनी आस्पत्रेच्या रुमाक दाखल जावंक येता आसतना वो माणे सगळो गडबडलो, रागार जालो आनी म्हणालो, ह्या आस्पत्रेच्या रुमान कुरीस कित्याक हांगा? वो काडूंक जायना गी. कित्याक तो मनीस नास्तीक, देवूच ना म्हणटलो, देखून कुरीस ताका कोडू जालो. आनी तो म्हणालो, वो काडले आसाय, म्हज्या पतीन ह्या रुमांत एडमीट करूंक जायना, तुमी करूं नजो सिस्टरांनी. सिस्टरां तिका गडबडली आयकून. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भावार्थाची निशाणींच कुरीस, आनी वो म्हणटा कुरीस काडी जाय. सिस्टरांनी जायना म्हळें. पूण वो परत परत म्हणालो, हांव तुमी कुरीस काडना जाल्यार हांव दुसऱ्या आस्पत्रेक वेता. सिस्टरां म्हळें थंय वचयत. पूण परत म्हणालो तो, म्हाका इस्सात पोस जाय दे, तुमी चलोवची, तुमची सेवा म्हाका जाय. तुमी करना जाल्यार तें काम हांव करतां. थंयच तांणी हाडलो तुवालो मेजा वयलो, ताणें काडलो, एक मेज दवरलें, तो वयर सोडलो, कुरीस ताणें दंपलो खंय. कुरीस दंपलो. आय डोंट नीड ए क्रॉस. सिस्टरां गडबडली, पूण तांकां कितेंच करूंक जालें ना. वेळ उतरलो. ताची पतीन एका भुरग्याक तिणें जल्म दिलो आनी हाका भितर आपयलें वॉर्डाक. वो सरारां भितर आयलो खंय भुरग्याक पळोवंक. नवें जल्मल्लें भुरगें. ताची पतीन सगळीच गडबडली रागान आनी म्हणाली, तूं सोमानाय, तूं सोमानाय, देखून आमकां अशें घडलां. पळय, भुरगें पुडपुडीत आसा, चेरको भुरगो, सोबीत आसा. पूण डाक्टरान सांगलें, ताचे दोनी दोळे कुड्डे, ताका पळोवंक जायना. ओ आनीक गडबडलो आनी म्हणालो, ताका देवाचो उडास, ये देवा, तुवें म्हाका कित्याक केलें अशें? पूण ताका कितेंच करूंक जालें ना. ताची बायल म्हणाली, तूं सिरा पडलो मनीस, देवाचें तूं पातयेनाय, नास्तीकपणान जियेल्लोय, आनी तुजें भुरगें जल्मल्लें म्हाका आनी तुका जिणेभर कुड्डें जावन आसतलें. भावा भयणीनो, देवाक पातयेनातलो, देवाक पळोवंक नाका आसलो, कुरीस काड जाय म्हणलो, जिणेभर कश्टालो त्या भुरग्याक दिसनासतना. भावा भयणीनो, आज आमी करचो नियाळ आसा सोम्याच्या कुर्सा विशांत. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार मेल्लो मनशा कुळाच्या सोडोणे खातीर. आनी त्या देखून पवित्र पुस्तक आमी उक्तें गेल्यार मार्काचो वांजेल 3 अध्यायांनी पटापट. मार्काचो वांजेल 8वो अध्याय 30 आनी 1 वळ, 9वो अध्याय 30 आनी 1 वळ. ताच्या उपरांत मार्काचो सुवांजेल 10वो अध्याय 30 आनी 2 वळ. थंयसर आमकां वाचूं मेळटा, जेजू आपूण जेरुजलेमाक वेच्या वाटेर आपल्या शिसां कडेन तो अशें उलयता. ताणें कितें मुखार जाय आनी तो कितें म्हणटा, मनशा पुताक पाराधीन करतले आनीक तांकां प्रधान याजकाच्या हातान दितले, ताका तिरस्कार करतले. तो कुर्साचें मरण मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जातलो. आनी अशें 3 फावटी मार्काच्या वांजेलांत जेजून केल्लें प्रवादपण निसावणी जेजूच्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजून सांबाळ्ळें मातनी. जेजू मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर आमचे खातीर ह्या कुर्सार जेजू मेलो. भावा भयणीनो, कुरीस म्हणटा आसतना
आमच्या मतीक जायत्यो संगती उडास येतात. तांच्या पयले आमकां असल्यो संगती मतीक येत. कुरीस आमच्या सोडुणेचे हातेर. कुरीस क्रिस्तांवपणाचो बायलो गुर्त आनी त्या देखून आमच्या गळ्यान तो आमी घालता. खंयसर कुरीस उबारल्यात थंयसर सक्कडी मनीस फाटी येतात. थंयसर क्रिस्तांव आसात. क्रिस्तांव थंयसर जियेतात. क्रिस्तांवांची जागोवो, इगर्ज, गांठीची तोरू, हॉस्पिटल हे आनी आमच्याच घरांनी आमच्या घरांच्या बगलेक वांगणात आमी कुरीस बांदिल्ले आसात. कुरीस आमकां मोगाचो. कुर्सा कोणें अपमान केल्यार आमकां सोंसना. आनी त्या देखून आमकां दाखलो आसा 2008 इस्वेंत आमचेच मंगळुरान कितें घडलें. कुर्सा जालो अपमान आनी आमी क्रिस्तांवान केल्लें प्रतिभटन आजून आमच्या मतीन देवेंत आसा. कुरीस म्हळ्यार आमी भोगची पिडा, जिणेंत पुडकटचे समस्ये, गूण जायनातल्यो पिडा, विद्यार्थींक शिकपांत मुखार वचूंक जायनासतना जावचें वजें, जायत्या कुटुंबाची जिणी कुरीस जावची, खाजाऱ्यांक तांचो खाजार बेस जडायसो जावचो, बिजनेसांत लॉस जावचें, आनीक जायते लिस्ट लांबायक वेता. हे सगळे कुरीस म्हणणे आमी चिंतचे आसा. हे कुरीस म्हणून आमी सुखारी मारचें आसा, सोडचें आसा, निरासपण बगचें आसा आनी उपरांत थोडे फावटी मागणें उणें केल्लें घडिता आसात. कित्याक म्हळ्यार आमचे वयले कुरीस आमकां ओवंक जड जातात. पूण सोमयान आमकां दैर्य म्हणलें उतरां, कोण आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय. कोण आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. म्हजे पासत होगडायता तो आपलो जीव म्हजे पासत वाटयता. मातेवाची शुभ वार्ता अध्याय 10 ओळ 30 आनी 8. बाबा भयणीनो, चारित्र्याचीं पानां, क्रिस्तांव चारित्र्याचीं पानां आमी उक्तीं केल्यार 4 नोमणीचे कुरीस ताची चारित्रा उल्लेख केल्ले आमकां वाचूंक मेळटा. पयलो जावन आसा कुरीस आल्फाबेट एक्स नोमणीचो कुरीस. इंग्लीश भाशेचो शब्द आल्फाबेट एक्स आनी ताका नांव पडलां जेजूचो आपोस्तल सा पेद्रूचो कुरीस, सांत आंद्रूचो कुरीस. कित्याक म्हळ्यार सांत आंद्रूक जेजूच्या आपोस्तलाक ग्रीसांत एक्स म्हणल्या कुर्सार मारतीर मारिल्लो खंय. दुसरो कुरीस जावन आसा इंग्लीश भाशेचो शब्द आल्फाबेट टी ह्या गुर्ताचो कुरीस हाका सांत आंतोनीचो कुरीस म्हूण माळून पडला. पाद्वाच्या सांत आंतोनी जिणी आमी वाचल्यार थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा तो भुरगो आसतना एका इगर्जेक खातेदला मागोवंक गेल्लो तसलो. थंयसर ताच्या मागण्या वेळार देंवसार ताका नाडटना तेंटेसांवान ताका बगतना थंयसरच धरणीर तो कुरीस काडटा आनीक आमकां ताची जिणी सांगता. सांत आंतोनीची पाद्वाच्या देंवसारान पळापळ घेतलो खंय थंय. तिसऱ्या नोमणीचो कुरीस जावन आसा ग्रीक आनी वापरचो कुरीस उबो आनी आडबाग, 2 रुखाडाचे कुडके, द क्रॉस. चवथ्या नोमणीचो कुरीस जावन आसा आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारिल्लो. इजिप्तकारांनी, रोमाकारांनी, क्रिमिनलांक, आट्टांक सोरांक, खडकाय आदारल्यांक वापरचो कुरीस जावन आसा आमच्या सोमयाक कुर्सार मारूंक जुद्यान उपेग केल्लो कुरीस. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा पिलातान
जेजूक मरणाचें प्रमाण दिलें. जेजू सगळ्यांकी बरें करीच गेलो म्हणटा पळय पुस्तक. जेजूची 33 आनी 3 वर्सांची जिणी, 3 वर्सांची बागेवन कुटुंबांत तो जियेल्लो आनी उपरांत 30 वर्सां 3 वर्सां ताची प्रगट जिणी जेजून सगळ्यांक बरें केल्लें. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तो सगळ्यांकी बरें करीच गेलो. पूण असल्या जेजूक मनशांनी खुर्साचें मरण दिलें. आनी पिलाताचें नांव आसा, कित्याक म्हळ्यार पयलें तें साव आमी म्हणटा खुर्साच्या वाटेंत पिलात जेजूक मरणाचें प्रमाण दिता. आनी उपरांतली सगळीं चरित्रां आमी आयच्या क्रिस्ताच्या कश्टांच्या पाशवांत आमी आयकली. आनी अशें खुर्साचें मरण एका टांग सोराक क्रिमिनल मनशाक दिवचें तसलें जेजूक ताणें दिलें. आनी जेजूची खुर्साची वाट सुरू जाली. ह्या खुर्साच्या वाटेर जेजूक जल्मार मारिल्लें तसलें ताचें रागात वावुरलें आनी अशें तो नित्राणी जाल्लो. आनीक लोक पळयतालो खंय. थोडे ताका थिंबी उडयताले मात न्ही ताची केणकुळां करताले म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी आज जेजू असल्या मरणाक वळख जालो आमचे खातीर, मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर. आनी तवळ कितें जालें, जेजू खुर्साची वाट समकत आसतना एका विशेष रितीन तो कश्टालो मनशा कुळा खातीर. आनी तितलें मात न्ही, तो खुर्सार उमकळटा आसतना ताणें म्हळें, बापा तांकां बक्षी तें कितें करता तें नेणान. सान लुकाची शुभ वार्ता 23 अध्याय 30 आनी 4 वाक्यांत आमी वाचता, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणांत. बाबा भयणीनो, केदें वतें जेजून आमकां खुर्सात रावन पाठयलें तसलें बापा तांकां बक्षी. जेजू मनशा कुळा खातीर रागात व्हरोन पातकांच्या बक्षण्या खातीर खुर्सार मरोन त्या कश्टा मदें जेजून म्हळें, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान. हेरांक बक्षी नासतना आज कितलीं जाणां आंतरीक रितीनी कश्टातात. कितल्या जाणांनी काळजान आंतरीक गायदोर नासात. इन्नर वुन्स म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन. कितल्या म्हणचे गाय आज आमच्या भितर आसात. ह्या गाया वरवीं हेरांक बक्षिनांतले वरवीं जायत्या जाणांक टेन्शन सुरू जालां, प्रेशर सडला, डिप्रेशन आयलां. कितल्या जाणांचो राग सडला, जेवलें कुडीक लागना, पिड्याची लक्षणां भायर दिसतात तरी भितरल्या भितर ती कॅन्सर बरी वाडून आसात. बाबा भयणीनो, जर तर सोमयान ताका खुर्सार मारिल्ल्या खुर्सात हाडून बक्षूंक आमकां आपणें दिलें, आयच्या दिसा आनी सदांच जेजू आमकां आपणें दिता. आमकां सगळ्यांक आमकां दुखयल्ल्यांक आमी बक्षी जाय. आयल्या वार हांवें एक विडियो पळयल्लो. एक नांवाडी धाकटेर तो क्रिस्तांव तो वखदा विशयांत भलायके विशयांत उलयतालो. आनी तातूंत ताणें केल्लो उल्लेख जावन आसा, मनीस डिप्रेशना गेला, टेन्शनार आसा, आज भलायकी होगडायता, हाका वखदांक गरज आसा तो म्हणालो. कुडसून तो म्हणालो, हाका वखद मात न्ही, हाका आंतरीक समाधान, इन्नर पीस, बोगसाणें, बऱ्या संबंधान जेवचें, जिणी नवसरणी करची, नवें व्यक्तित्व आसा करचें. बाबा भयणीनो, हें जावन आसा आमी हेर एका क्रिस्तांव करी जे आसलें हातूंत इन्नर वुन्स गूण जातात आनी मनशां
एकामेका आसोवंक आंबरूक आसो दिवंक हेरांक बोगसूंक शकतात. मातेवाच्या वंजेलांत 18 अध्याय 22 वळींत आमी वाचता, पेद्रोनो जेजू कडेन विचारलें, सुमिया म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार हांवें ताका कितले फावटी बक्षिजे? आनी पेद्रूच जाप दिता, तस म्हणटा 7 फावटींगी. जेजून जाप दिली 7 फावटींनी, बगार 7च्या 70 फावटी. दुसरें, पवित्र कुरीस जावन आसा आमच्या कलतेपणाच्या जिणेक एक देख. क्रिस्त आमचे बसत कलतो जालो खुर्साचे मरण पर्यंत, त्या देखून देवान ताका अती उंच उबारला आनी दिलां तें नांव सर ना वापरास वतलें. पाऊल फिलिपांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 6 वळींत अशें म्हणटा, मोगाच्यानो क्रिस्त कलतो जालो खुर्साच्या मरणा पर्यंत आमच्या जिनियेचो फाटो जाय जंय खलतेपण आनी कोण खलतीं जातात तांकां देवाच्या राजांत व्हरतो जागो तयार आसा. तिसरें आनी निमाण्याच्या नियाळाक पापा जुआंव पाऊल दुसरो पवित्र सभेंत 20 आनी 7 वर्सां श्रेश्ठ गवळी जावन जेजू क्रिस्ताचो मुनियारी जावन ह्या संवसारी पवित्र सभेची सेवा केल्लो तो चलो. आनी ताच्या जिणेच्या निमाण्यान 10 वर्सांनी ताच्या जिणेची चरिता सांगता. तो पार्किन्सन पिडे वरवीं कश्टालो आनी ताचो सेक्रेटरी पाद्र्या म्हणटा, तो तोळ तोळ आस्पत्रेक दाखल जातालो खंय. थंयसर तो कश्टातालो, ताची तकली ताका सोमा गुंडावंक जायनातली, हात उखलूंक जायनातले आनी असल्या वेळार ताका भेट करूंक आयिल्लो एकलो म्हणालो खंय ताचे कस पळोवन, भाग्यवंत बापा, म्हाका तुमचे कडेन इल्लें उलोवंक आसा. तुमी कश्टातात, असल्या कश्टांत तुमकां पवित्र सभा मुखार व्हरूंक जाता गी, मुखार सुणोवंक तुमी राजिनामे दिवचें बरें, रेजिग्नेशन दिवचें बरें. देखन दिया, म्हाका बोक्षी हांवें सांगिल्लें. तो म्हणालो, पापा आंबरूक आसो दिवन म्हणालो खंय, सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार उमकाळोन निमाणें मत्त आसतना, कस आसतना जेजू कुर्सा वयले सकयल आयिल्लो गी. ताणें म्हाका सोड्या म्हळें गी, कुर्सार हांव देव्या म्हळें गी. ताणें तें कितेंच म्हणोना, पाप साहेब मुंद आसून म्हणालो, देव म्हजे तावन कश्ट आशेता आनी त्या देखून हांवें कस सोंसी जाय, सोम्या खातीर हांवें सोंसी जाय. आनी देखून पापान बरयलें आपोस्तलीक पत्र पवित्र सभेक, रिडेम्पटीव व्हॅली ऑफ सफरींग, कश्टा मुखांत आमी साल्वसांव जोडटा. बाबा भयणीनो, आज कश्टाल्या जेजूक, मनशा कडची सोडून गेल्ल्या जेजूक आमी सगळां आज आराधन करता, मान करता. त्या कुर्साचो आमी मोग करया. आमच्या जिणेच्या सालते कुरीस आनी मोगान वोवया आनी आमी म्हणया, नामान कुर्सा जैतेवंता, नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. आतां आयच्या लितुर्जीचो दुसरो भाग, संभ्रामीक प्रार्थना. निमाण्या जेवणार जेजून संवसाराच्या एकवटा पासून बापा लागीं प्रार्थना केल्लें. आपल्या कुर्साच्या मरणाद्वारे जेजून मनशां मदले दुस्मानकायेचे पागोर मोडले आनी देवा आनी मनशां मदीं राजी केली. ह्या देवस्तुती वेळी आमी जेजू बरी मागचें, वाजबी आनी अर्थभरीत. आतां क्रिस्ताचो प्रतिनिधी जावन आसचो प्रधान याजक पवित्र सभे पासून आनी सर मनशां पासून विविध गरजा पासून मागणी भेटयतना आमी ताचे सवे मेळया. हर प्रार्थनाची घडावळ ह्या परी सुरवेर इरादो कळोवचो. उपरांत ह्या जगातावन मागण्याक उलो, गडीभर मौन आनी शेवटी प्रार्थना. आमी सगळे उबे रावया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाच्या पवित्र सभे पासून प्रार्थुया.
आख्खे प्रितमेचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबनासतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्थकायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोवमोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. सर पदवेदर आणि ससनाच्या देवा, जेजू सवय सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उडापी केली. आख्या पृथ्वीचेर विस्तारल्या ज्या पवित्र सभेक भावार्थान सदां तीर करून दवर आनी तुज्या काकोलटीन सांबाळ क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आता मागुया आमी लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा पासून धर्मदूतांच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेचो बापय आनी गवळी जावंक देवान ताका विंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाची बर्जा सोलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची गटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. अगणित जाणवयेचे आनी सर बलिश्ट देवा, भाग्यवन पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येतल्या हर एका भाग्यवन पापाचेर आख्या पवित्र सभेची बरादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भाग्यवन बापान आपल्या जाणवयेच्या उतरान आनी परजळी देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णाच्या वाटेन चलोवंक पवित्र सभेच्या थारवतेर उपरांतल्या वादळा मदें दिरादीक थांडेला बरी तिरायणी सुंकान धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कसो सगळ्या आपल्या शेळयांक राखोवंक आनी सोरोवंक आनी तांच्या बसत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान ताका बर म्हण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी सर्व धर्म मुनियरांच्या वर्गा आनी बाबरत्या पासून पिटर पावल आमच्या गोळी बापाक आनी समेस्त गोळी बापांक, याजकांक, प्रधान सेवकांक आनी सर्व धर्म मुनियरांक सगळ्या बाबर्थ्यां बराबर राख आनी सांबाळ म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया. सर पदवेदर आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुडार्थ कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. ह्या गुडार्थ कुडीच्या सान्या बसत म्हणजे आमा समिस्तां बसत आमी मागणें करता तेतून देनायक. आमच्या सण एकल्याच्या पोण्या प्रमाणे तुजी साकरी विस्वासपणान करूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आता मागुया आमी क्रिस्ती धर्माच्या नवशिसां पासत भावार्थाची सता मनांत आनी काळजांत घेवंक तांकां आयती कर म्हूण आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सर पातकां बगसून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दयाळ बापा लागीं मागुया. सर पदवेदरा आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या पवित्र सभे सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळां भरीत करताय. पवित्र स्थान घेवंक तयार जाल्ल्या नव्या सिसांनी गिन्यान उसवाडाय आनी तांचो बोवाड चडय आनी पवित्र स्थानाच्या जरी नवो जल्म दिवन तांकां तुज्या आपणालेन भुरगीं कर म्हण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरतात आनी आमच्या सर्व बाबा भयणी पासून काळजान आनी करणेन सत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगात तांकांय सगळ्यांक आपल्या एकेच पवित्र सभेंत एकठांय कर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया.
सर पदवेधर आणि ससनाच्या देवा सिंपोडल्यान तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यान तूं एकोटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या इंडाचे तुजी दाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पविस्थानान तुका भेटलेला सुमिस्तांचो एकवट एकाच अखंड बाबार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आता मागुया आमी आमच्या सुदेव भावा बहिणी पासून देवाचे विसलेली परजा जावन तांणी सर परजामध्ये देवाचे उतार पयले ऐकले आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचे विश्वासीपण वळखून ताका विश्वासी रावूंक आनी ताच्या बसवण्यो संपूर्णायेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा आब्रामाक आनी ताच्या संतते तुवें बसवणूक केलोय देखून विस्वासान आमी तुका प्रार्थना करता. परवीं तुवें तुजें करून घेतलेल्या परजेक बसयलेल्या सोडवंदरा वळखूंक आनी ताचे वरीं बसयलेलें दायज बगूंक पावय. हें आमचें मागणें देन आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखून ज्ञानान तांचे पासून देवान नेमलेल्या एकाच सोडवणदाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेधर आनी ससनाच्या देवा संवसारांत हिशाब नासलेलो लोक आजून जेजूचेर बावार्थ दवरिनान तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक करपा दी आनी सताच्या उजवाडा पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचे गुट संपूर्णायेन समजून घेवंक आमची थान वाडय आनी ह्या संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आता मागुया आमी देवाक वळखना त्या मनशा पासून खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद्द जिव्या देवाशी पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या कनवळ्या बापा लागीं मागुया. सर पदवेधर आनी ससनाच्या देवा समीस मनशांनी तुका त्रेगाण सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हूण तस दोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजो दयाळ मोग ओळखूंक आनी अशें सगळ्या अडचणींचें जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. हे परी तुज्या एकल्या खऱ्या मोगाच्या समिस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दोशी कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी हर एका देशाच्या राजकारभाऱ्या पासून देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन सर देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो कुश्यो घट कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा सर मनशांची काळजां आनी सर लोकांचे हक्क तुज्या हातांत आसात. हर एका देशाच्या राजकारभारांचे तुजी दाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाज आसरो आसूं. सर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी समेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्याक मेळूं. हे आमचें मागणें बळेपण आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आता मागुया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासून
मनशाची मनां सगळ्या असंतांतले निवार मन, पातक्यांक देवसानाच्या गुलामपणांतले सोडय मन, सर्व तरांच्यो संकळी आनी बांदपास मोडून उडय मन, भुकेल्ल्यांक खाण जेवण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी मन, पैनाऱ्यांक वाटेर राख मन, परदेशांक आपापल्या मायगांवाक आनी मरणाचे तनेर आसलेल्यांक सर्गाराजांत पावय मन, आमच्या बापा लागीं मागुया. सर पदवेधर आणि ससनाच्या देवा, दुखेस्तांचे तूं बुजवण, कश्टातरांचे तूं घटाय. सर तरांच्या कश्टां विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्या कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुज्या दाळाची कनवळ्या बापाच्या काळजाची कोर्सान साकून बुजोवन आनी संतोषी भोगूं पावूं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दयाकन बसया. आतां लितुर्जीचो तिसरो भाग, कुर्साचो नमस्कार. आतां कुर्साचो नमस्कार हो आयच्या सेरेमनीचो केंद्र भाग. मनान हाडचो दंपलोलो कुरीस प्रधान याजक 3 पावटी इल्लो इल्लोस उगाडून आपले रुकाड कुर्साचे ताचेर उमकडलेलो संवसाराचो सोडूनदार म्हूण परगडतना आमी येया नमस्कार करुया म्हूण जाप दिवन ताका मान बागोवया. हर एका जापी उपरांत थोडो वेळ मौनपणी मागणें करचें. ह्या वेळी सुमेस्तांनी उबी रावन आसचें. आपले रुकाड कुसाचे ताचेर उमकळलो संवसाराचो सोडवणदार. आपले रुकाड कुसाचे ताचेर उमकळलो संवसाराचो सोडवणदार. आपले रुकाड कुसाचे ताचेर उमकळलो संवसाराचो सोडवणदार.
आतां कुर्साचो उमो जेजू क्रिस्त आख्या संवसाराचो एक सोडवणदार देवा आनी मनशा मदलो एक मात्र मध्यस्थ बवडतोसो हो गूट पवित्र सभा पातयेता आनी धैर्यान पसारता हें सत सांकेतीक रितीन एकाच कुर्साच्या आराधनाद्वारे दाखयता. उगडलेल्या कुर्साक आमी आतां नामान करता. सुरवेर याजकांनी आनी वेदी सेवकांनी नामान केल्या उपरांत कुमगाराक आयिल्ल्या भशेन शिस्तेन आनी भक्तेन येवन नामान करचो.
आतां लितुर्जीचो 4थो भाग क्रिस्त प्रसाद वांटप. आज मिसाचें बलिदान ना, तरी पवित्र सभा भवार्थ्यांक क्रिस्त प्रसाद वांटून दादोशी करता. आतां येवकरिस्तांतल्या सोम्याक विशेवाच्या आल्तारीतावन हाडटा आसतना ताका सेवंक आमी आमकांच आयतीं करुया. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन आतां आमी सांगता म्हणुया. बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यांत आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी. नेम आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची भक्तां बुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवनी नाका पूण वायट सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. देह करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशाणत रेखतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमी जेवचे म्हाका पवना, पूण उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. Cristo su mocto, gozo tu atap
चेतयना कितलो बोळो करतो आवयसो मोग पर्यांतलो जेकलसो मोगतो कैसर कोणे येदोळ देखानासलो मोगतो क्रिस्तासो मोगतो क्रिस्तासो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मितवे नासलोलो क्रिस्तासो मोगतो कोणे सांग्यारी आमकां तो साडी सोना कोणे फोटेल्यारी तो फोटो सोना ताचे बरवश आमी दुस्मान नाटताना ताचे संगीची येतेल्या बंदूक नासताना सस्ताच्या सस्ता क्रिस्तासो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मितवे नासलोलो क्रिस्तासो मोगतो कावनी कावून कुर्सा पर्यांत मोग ताणे केलो मोगाचो संस्कार ताणे मोगान आमकां दिलो क्रिस्तासो मोगतो क्रिस्तासो मोगतो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मितवे नासलोलो क्रिस्तासो मोगतो
प्रार्थुया. सर पदवेधर आणि ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या भाग्यवान मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्यान जिवीत दिलें. कनवळें आनी तुवें आमकां दिल्लें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटान वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमच्या जिणयेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां ह्या जागान सोर लोकांचेर मागच्या मागण्या सोवे आयची देवस्तुती सोमता. त्या मागण्या नंतर जेजून सोंसोल्ल्या कश्टां मरणाचो नियाळ करच्या उद्देशान जाता तितले मौन सांबाळून घरा पाठिवेचें. आतां आमी निमाण्या प्रार्थनाक उबी रावया. फाल्यांची सेरेमनी संजेर 7 वरां आसतली. उडास करचो. तशेंच आयतारा बाळोक जेजूच्या कोपेलांत मीस आसचें ना. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून तुज्या परजेन ताच्या मरणाचो भक्तीपणी उडास केला, तर तिचेर सुभामपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें मोक्षाणें फावो जावं आनी बुजोवन मेळूं. तिचो भावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गींच्या मार्गार तिरपणान चलोवन ससनाचें सुक्ती भोगूंक पावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.